waters of Kerala to the Sushakat lanes of Goa, from Ambedkar University to JNU, and now between Delhi and USA. This is not just a love story, it's a journey of art, theatre, research, and long distance. नमस्कार मोगाचे तारू आलतडीच्यान पलतडी ह्या सिरिसान आयज आमच्या मदीं आसा कौस्तुभ नायक आनी डॉक्टर अमृता राधाकृष्णन गोंयचो पूत आनी केरळाची धूव अशी तांची वळख आसा आनी तांचे कडेन तांच्या मोगा विशीं जाणून घेवपाक आयज आमी हांगा आसा तांकां दोगांकूय वेलकम आमच्या ह्या एपिसोडान. थँक्यू. आनी वेलेंटायन वीक म्हणटा तेन्ना तुमचे अशें मोगाळ कपल आमच्या दोळ्या मुखार येता तसो तुमचो पयलो प्रश्न आमच्या चॅनलाचेर आसतलो की वॉट इज अ लव एट फर्स्ट सायट आनी हाव डीड यू बोथ मीट? लव एट फर्स्ट सायट अशें म्हणपाक शकना. हांव आनी अमृता पयलीं वांगडा शिकतालीं MA 2014 आंबेडकर युनिवर्सिटी. बट बाय दॅट टायम आमी डेट करपाक सुरू जाले तेन्ना 2018 हय उजवाडलो. तेन्ना आमी JNUन शिकतालीं, म्हणजे ते एक वर्स फुडें शिकतालें. हांव फर्स्ट इयराक आशिल्लो आनी ते सेकंड इयराक आशिल्ले. तेन्नाच्यान आमची काणी सुरू जाली दिल्ली आसतना. सो तुमकां जेन्ना तुवें दोगांयकूय पळयलें तेन्ना अशें दिशिल्लें काय कितें अरे हेच ते हेच आसतलें अशें कितें आसलेलें? ना पयलीं आसलें हेजे वांगडा आनी कोण सो सेम फ्रॉम That's यू? what I said. तेका दिसलेलें, म्हाका न्ही. That's what I said. सो तुज्या कडल्यान कितें आशिल्लें? ना तशें कांय ना. आमी फ्रेंड्स आशिल्लीं पयलीं. लेटर तेज्या मागीर तेजें रुपांतर एका रिलेशनशिपान जालें. सो आमी फ्रेंड्स अशी 2014 आसा. 2018 मागीर डेट करपाक सुरू केली दिल्ली आसतना. पूण पयलें इम्प्रेशन तेजें तूं विचार ताका म्हज्या बद्दल कितें आशिल्लें तें. So what was the first impression? He also is very eager to know about this. No, I know. He knows. Ah. He's no. I've So told him multiple on times. screen तू कितें म्हणू सोदता ताका तें जाय. He was this very shy boy from Goa Hmm. who had come to Delhi for an entrance exam, and in Delhi you usually, I think you just try to be yourself when you're giving an entrance exam. But here was somebody who was so confident that two of our professors entered into the examination hall, and he happened to just say a very nice warm hi to them. And I was prepping for my exam, okay, and I just turned back and I said, who is this guy who is doing this? So that was my first impression of somebody who was so confident about himself. In a good way. In a good way. In a good way. That's a different matter that it took so long for me to know that it was in a good way. But yeah. सो हे केरळाचे जे पायसम आसा आनी गोंयचे जे मणगणें आसा ताजे गोडसाण हांगा गोंय मेरेन पावयला. Are you trying to tell me that I need to choose between one of them? No. I am taking two delicious things, a mix of love which had landed in Goa. बट ते तशें आय मीन ते केरळाचे जरी असले तरी ते बॉर्न अँड ब्रॉड अप इन डेली. I'm- नो बॉर्न न्ही, सॉरी, ब्रॉड अप इन डेली. I've been brought up in Delhi. I was born in Chennai. My parents are from Kerala. But I've been brought up in Delhi. So I'm a Delhi girl at heart with roots in the south. Yeah. And you first met in Ambedkar University and then again in JNU. So was it an academic connection that turned into romantic, or was romantic connection that survived your academics? Well, we were very good friends in Ambedkar University, AUD as we call it. I think we would like to give credit to one of our professors, actually all of them, but definitely Deepan Shivraman, who made us all very close friends during a play that we worked on together called the Cabinet of Dr. Caligari. It was part of a course that we did, and I think we became very close friends. So much so that we shared a lot of our close vulnerabilities and intimacies as friends with each other first, and then that eventually organically grew into a romance, and here we are. पण जेन्ना आमी कोणाक पळयता तेन्ना एक एट्रॅक्शन फील जाता, पण अशें केन्ना एक स्पार्कल जाता की बाबा दिस इज द लायफ पार्टनर? तेका मातसो टायम लागता बिकॉज इट्स नॉट जस्ट की इट्स लायफ पार्टनर इज नॉट जस्ट एन इमिजिएट डिसिजन ऑफ अट्रॅक्शन. तेच्या खातीर यू टू कन्सिडर अ लॉट ऑफ थिंग्स आनी तुका स्वताकूय प्रिपेर करचो पडटा. त्या फुडलो मनीस जो आसा तूं जेका चिंतता आपलो लायफ पार्टनर म्हणून,
तुका तेवूय चिंतचें पडटा की आपूण तेच्या योग्य आसा काय ना. कित्याक जेन्ना यू आर कमिटेड इन टू रिलेशनशीप तेन्ना यू टू ऑल्सो बॅलन्स इट आउट. कित्याक ते फक्त दादल्यान आनी बायल म्हणजे जनरली जे कन्वेन्शनल हजबंड वायफ रिलेशन आसता तशें तें आमकां केन्ना दवरपाचें नाशिल्लें. वी हॅड टू अँड बोथ ऑफ अस हॅड टू पूट एफर्ट्स इन डिफरंट वेज. म्हाकाय वेगळे तरेन एफर्ट्स घालचे पडले, तेकाय वेगळे तरेन एडजस्ट करचे पडले आसतात म्हाज्या खातीर. सो ते करून हे जातकीर तो कॉन्फिडन्स जेन्ना आयलो तेन्ना आमी चिंतलें की ओके नाव दीस इज गोईंग समवेअर स्टेबल. हय. आनी जेन्ना आमी टू स्टेट्स म्हणटा तेन्ना टू कास्ट टू रिलीजन अशे खुबशे इश्यूज येतात तेन्ना खंय तरी एक स्ट्रायक जाता की घरा कितें म्हणटली. वेल वी द पेरंट्स अग्री टू दीस ऑर फॅमिली वील मिक्स अप टू अदर कल्चर ऑर द अदर स्टेट. सो तशें कितें तुमच्या आयल्यान तें कशें सॉल्व जालें ऑर यू वर व्हेरी लायक जातली कन्विन्स तांकां आनी कन्विन्स करपा पडचें ना द फॅमिली. You start. Well, I think my parents somewhere knew that I had somebody in my life, and I think they were very confident that it was going to be him because we've had like multiple occasions where we met each other. But I think it was during the pandemic, and also when Kaustubh and I had to like spend so much time away from each other, him being in Goa because of the pandemic and his delay happened to go to the US and me being in Delhi, that we had a lot of back and forth about whether to hold on to this relationship or not for whatever reason. म्हणल्यार तुवें जो बारीकसो सॉफ्ट लॉन्च म्हणटा तो केल्लो खंय तरी. Well, there was no soft launching. It was all डायरेक्ट डायरेक्ट पॉइंटार घातले. hard launch. हांव अमेरिकेक वचचे पयलीं ताच्या पेरंट्सांक मेळ्ळो मागीर. And I came to Goa and I met Ai. पूण सांगपाचें एक तर कशें जाता गोंयान जशें एक आमचे गोंयची एक संस्कृती अशी आसा. दिल्ली कितें आसा, दिल्ली इज प्रिडॉमिनंटली अ मायग्रंट सिटी. सो तुका थंय दर एक कल्चराचे लोक, दर एक स्टेटींतले, दर एक रिजनांतले लोक मेळटा. सो थंय ते इतले इट्स नॉट दॅट अनकॉमन की बाबा दुसऱ्या स्टेटींतले कोणा कडेन लग्न जावप. हांगा म्हाका आशिल्लें की अरे भायले हाडटलो कोण आनी हे बीन टॉन्ट मारताले. पूण आय वूड लायक टू बिलीव दॅट हांव एका प्रोग्रेसीव फॅमिलींतल्यान येता. सो म्हाका तो विश्वास आशिल्लो की म्हाज्या घरांतल्यान असो कांयच विरोध जावपा ना की आय मीन आतां ते फक्त दुसऱ्या स्टेटींतल्यान किंवा हेजे, पूण आनी सुद्दां कितें जर इश्यू आशिल्लो वा दुसरे रिलीजनाचे हेजे तसो केन्नाच कांय प्रॉब्लेम जावपा नाशिल्लो. इतलो तरी हांव कॉन्फिडंट आसा म्हज्या फॅमिली बद्दल. पूण ते बिश्टे पॉयंट आसतात मागीर की अरे आई हिंदी उलयतली तुजी मागीर पूण आतां ते इल्लेले कोंकणी उलोवपाक लागला. सो एक्चुअली ती बरी गजाल. पूण तूं कितलो ताजी भाशा शिकला? हांव एक्चुअली अमेरिकेक आसतना 1 वर्स मल्याळम शिकलो अमेरिकेक रावन. आमच्या युनिवर्सिटीन आमकां लँग्वेज प्रोग्राम आसा. पूण लँग्वेज शिकपाचो एक हें आसता की तुका ती सतत कोणा कडेन तरी उलोवपाक जाय आनी तूं त्या कल्चरान रावपाक जाय. 1 वर्स शिकून सुद्दां हांव खूब कितें मल्याळम उलयता अशें म्हाका दिसना. पूण तुका अशें दिसून आसता न्ही की तुमच्या रिलेशनशिपान एक लँग्वेज बॅरियर म्हणून कितें आशिल्लें? ना, लँग्वेज बॅरियर नाशिल्लो. हिंदी इंग्लीश तरी आमी दोगूय जाणां कम्फर्टेबली उलयता. पूण फक्त अशें आशिल्लें की ते समज घरान कितें उलयता तुका ते कळना. Know that love has no language. Okay, that's what you want by getting at. No, what I'm saying, I love languages usually, like as a scholar, as a writer. तर म्हाका इंटरेस्ट खूब आसा मल्याळम शिकपाक. तेजो एक सोंपो उपाय असो आसतलो की बाबा 1-7 म्हयने वचून केरळा जर रावले तर इट इज इजियर टू लर्न. बट तो आतां केन्ना येता पळय टायम, इतलो लॉंग स्पॅन ऑफ टायम वेर आमी दोगूय जाणां थंय वचपाक रावपाक शकता वचून. And I think Konkani is not a difficult language to grasp. I've spent some amount of time here with the family, and they have been very kind. And I think I've picked it up a little bit. Also because there is, I feel, some similarity between Hindi, Malayalam, Konkani sort of being. फॉर एक्झाम्पल मल्याळम आणि कोंकणीन बरेचशे पोर्तुगीज वर्ड सुद्दां आसा विच आर कॉमन. तर आमी मदीं एकदां लिस्बन आशिल्ली तेन्ना आमचो एक पोर्तुगीज फ्रेंड आशिल्लो. सो आमी तिगूय जाण बसून वी वर कंपेरिंग खंयचे शब्द तिनूय लँग्वेजीन कॉमन आसा बिकॉज देर इज ऑल्सो हिस्टॉरिकल कनेक्शन विथ केरला दॅट गोवा अँड पोर्तुगल ऑल्सो हॅज. सो या दॅट वे वी बोथ लव डिफरंट लँग्वेजीस. तशें लँग्वेजीचो काय तसो बॅरियर नाशिल्लो. आणि तुम्ही दोगांय खंय तरी लागींच्यान थिएटरा कडेन आसा तर तुमच्या कडेन कितें अशें आयुश्यान केन्नाय कितें घडटा वा कितें तुमकां अशें दिसता की तुमचो तो
सीन आसा तो एका थिएटरान बसता. ना तसो ड्रामा चालूच असता लायफ. सो इट्स अ ड्रामेटीक ऑर रोमॅन्टीक जे खंय तरी दिसता. शी इज मोर ऑफ अ डान्सर. हम्म. So theater, have you done theater? No. Yeah. Oh. A little bit, okay. yeah. In college and all. Okay. Yeah. सो बेजिकली आता तुमच्या रिलेशनशिपाक नाव दी म्हणलें हांवें थिएटरात ट्रू जाल्यार कितें नांव पडटलें? समथिंग लायक यू हॅड डन PhD, सो अ थिसीस नेम फॉर अ रिलेशनशीप. How is? There has to be long distance in it. Yeah. Yeah. Navigating long distance. The theater of long distance. Yeah. Or the performance of long distance, Yes. something like that. Yes. Navigating modern relationships in 21st Oh my century. God, no, so cheesy. आणि आता तुम्ही लॉंग डिस्टन्स म्हणटा तशें, सो लॉंग डिस्टन्सान एक रिलेशनशीप होल्ड करप कित्याक कम्युनिकेशन इज अ की टू इट. आनी ते कशें चलतालें लॉंग डिस्टन्स आसून देखून इतलो रिलेशनशिपाचो प्रवास करून आयज लग्ना मेरेन तुमी पावल्या, लग्न करून आतां वर्स जालें. सो तो कितें म्हूण आशिल्लो लॉंग डिस्टन्स इफेक्ट जालो तुमच्या रिलेशनशिपाक? It has, I think, only made us stronger, and it's work every day. I mean, we've come till here, but we know that there is a future also that we need to navigate and maneuver around. But I think it's only made us stronger in the sense ki how do I put it? Like, it's not something that we don't want to not be with each other, but it's something that we accepted even before we got into a serious relationship. We knew that he was aspiring to go to the US, wanted to do his PhD there. I knew that I have so many commitments back in India, back in Delhi. My dance is a very important aspect of my life, and I think the strength of a relationship is the fact that we respected each other's decisions, our commitments towards everything that we took on. And with that, then it becomes easy because we spend so much less time trying to convince each other about all those things. Rather, we knew, okay, now this is important for this person, so you've got to be patient. And then the roles then reverse. The other person has to then say, okay, now I need to like set back and make her So, take her. what Impact- was like difficult? Doing a thesis or waiting for a video call from a loved one? Definitely waiting for a video call from the US. Definitely. I think I sailed through the PhD because of all of this. No, that's jokes apart. I think the process of the thesis also made it easy because of him. He was such a big support. He gave me the space. What? Yeah, he gave me the space, and because he knows what it means to do a thesis. I had full support from him, and the video calls helped sometimes. पण इफेक्ट जालो ना अशें काय म्हणपाक शकना बिकॉज ते एक डेली स्ट्रगल आसता. आणि एस्पेशली केन्ना आतां दिल्ली गोंयान आनी दिल्लीन रावन लॉंग डिस्टन्स करप वेगळें आनी अमेरिकन आनी इंडियन रावन करप वेगळें बिकॉज टायम इज डिफरंट. सो जेन्ना म्हजो दीस सुरू जाता हर डे इज ऑलरेडी एंडींग. सो यू डोंट नो वॉट मेंटल तूं खंयच्या परिस्थितीन तेन्ना आसता, उलोवपाच्या परिस्थितीन आसता कित्याक आनी कोणाचेर इरिटेट जाल्ले आसता. सो ते सगळे नेगोशिएट करून तुजो एक दिसाचो एक कॉल किंवा बाकीचें कम्युनिकेशन चलता. आनी दुसरी अशें आशिल्लें की आमी दोगांकूय इतलें खबर आशिल्लें की आमच्या इंडिविज्युअल करियर एस्पिरेशन्स जी आसा ती आर ऑल्सो व्हेरी सेंट्रल टू आमचे लायफ. सो ते खंय तरी कोणाक एडजस्ट करचें पडपाय ना किंवा ते बाबा एक कितें तरी आपल्याक जें करपाक तेच्या पेक्षा मातशें कमी करपाक आमच्या पयलींच्या जनरेशनान तें केलें. आमचे पेरंट्स आसत, आमच्या आनी घरांतलीं आसत, खुबशे फावटी पळयता की बाबा घोवाल्या करियरा खातीर बायलेन हाऊसवायफ रावपाचें हें केलें. आमकां त्या ट्रॅपान वचपाक आशिल्लें आनी समवेर आमकां तें तोडून उडोवपाक जाय आशिल्लें की बाबा दॅट तेज्यो वेगळ्यो चॅलेंजीस आसा. केन्ना केन्ना दिसता की आरे अशें एक घरांत रावलें वा सोंपें आशिल्लें हांव आवडून पळोवता तेणें वो अशें एक्सपेक्ट करपाक शकना की बाबा हांव आतां US आसा आनी फुडलीं 2 वर्सां मागीर आनी खंय तरी वतलो, परत गोंयान येतलो. सो म्हाज्या फाटल्यान तेणें भोंवत रावप अशेंय काय तूं अपेक्षा धरपाक शकना बिकॉज ते एक स्वता एक इंडिविज्युअल, तेका स्वताचें कितें तरी एक स्वप्न आसा, एस्पिरेशन्स आसा. समवेर यू हॅव टू लायक मेक स्पेस फॉर दोज आनी इव्हेंच्युअली कम टू अ कंक्लुजन. पूण तेजो एक कितें म्हणटा तेजो एक स्ट्रेसूय आसता. इट्स नॉट ऑल रोजी की बाबा इजिली एफर्टलेस कम्फर्टेबल अशें कांयच ना. तेजो एक डेली स्ट्रगल आसा.
पूण तो चालू आसा हम्म. केन्ना तरी तो सोंपतलो अशें आशेन तो चालू आसा अजून. आणि जेन्ना आतां तूं स्टेट्स म्हणटा तेन्ना तुमी दोगांय एकामेकाच्या स्टेटी बद्दल अशें एक्सायटेड आसा की ताज्या स्टेटी कडल्यान कितें शिकपाक नवें मेळटलें, की तूं आतां गोंयकार सो तुका केरळांतल्यान कितें शिकपाक मेळटा ना तेंचें कितें तरी वेगळें कितें जेवण रांदपाक हय. आनी तुवें कितें अशें रांदून तेच्या खातीर स्पेशली लायक क्रेविंग्स आसा आनी तुवें केलां तें. केरळाचे तशें हांव स्पेसिफिकली हांव तशें काय रांदपाक शिकूना. हांव मोस्टली हांव रांदपाक शिकलो दिल्ली आसतना, मागीर रांदपाक लागलो रेग्युलरली. सो हांव गोंयचेंच जेवण करतालो, हुमण आनी हें. तें सगळें बीन तेका करून दिलां. चिकन, काफ्रियाल, मटन सुद्दां केलां. You were saying you made all this. नहीं वो पूछ रही कि मतलब व्हाट केरला का कौन सा कुजीन आई कैन कुक. केरलाचें कितें केलां हांवें? रोस्ट करता हांव केन्ना केन्ना. पण ताणें तुका इम्प्रेस करपाक केन्ना गोवन डिशीज केल्यात? ते करता, ते म्हाका न्ही, ते घराकडे सगळ्यांक ते आतां ते आयले की पयली ऑर्डर आसता म्हज्या भावाली किंवा काकीली बीन की पायसम करून दी. म्हणजे 3-4 तरेचे पायसम ते करता आसता तेन्ना. तुमच्या घरान एक ल्हानशें केरला बसला तर. हय. आतां ते हळू आतां पोळे सोडून डोसा येवपाक लागले. Uttapam. सो तशें तेच चलता. वी बोथ लव कुकिंग आनी कुकिंगाच्या पेक्षा करून लोकांक दिवपाक आनी खावपाक घालपाक चड आवडटा. And what do you feel like which culture from your state he had adopted it? From my state, like Yeah. from Kerala, what Yeah. he is. Well, people in Kerala love to eat, and I think Kaustubh and I love to explore different kinds of culture in terms of also its cuisine, exploring different stuff. We've traveled a lot together, and I think the fact that he loves to explore. When we traveled to Kerala together, we've tried to go to different places, tried different things. We've had multiple sadhyas together. Even when we were in Delhi, we go to this Kerala place to eat. So I think because there's so much of a taste similarity between Goan food and the Kerala food. I just maybe perhaps some spices that we use differently, that would be the difference, but otherwise it's pretty much a lot similar because we use And a lot of any coconut. Goan festival you are very excited every year, like it will come and I'll enjoy it. Well, Itrus is just around, and Shout out Dongregars. I've heard so much about it right since we were friends, and I'm looking forward to it this time. It so happened that I'm here. I was here last time as well, but I had to go back because of So work. बारीकशे तुका हे दिला ताणें ऑन स्क्रीन कितें? वरपाकूच जाय हय ना, म्हणून. ते आसा. तेका म्हाज्या पेक्षा आईले आसा व्हडलें इन्विटेशन. सो आतां अंदू ते रावतले मेळाक, सो ते शील सी द मॅग्नानिमिटी ऑफ दॅट फेस्टिवल. I saw तेका you शिगमो should have शिगमो last पळयल्लो year. ताणें. Yeah, seen Shigmo Dalu this year. हय, ते दालांक गेले, दालांचे विचारलें तेका. ते अंदू दालांत पार्टिसिपेट जाले आनी सामके फेमस जाले ते वाड्यार. सो तुमच्या फॅमिलीनी ते कितें एडॉप्ट केला कल्चर एकामेकाचे? Our education has also helped us understand that it's not the differences that we need to celebrate, but it's also about how we come together. And I think his family has been very, very nice and kind to me, and they don't ever make me feel that I'm somebody who's from outside. And I hope that my parents haven't even, or my family hasn't even made him feel. And it's been a year to our wedding, and we were just like remembering how we curated our wedding. It was like a mix of both cultures, where like both families feel that it's not about two different states, but it's actually about celebrating two people who've tried to come together with so many things that we've gone through as a couple. I mean, not so much, but in terms of distance, in terms of like so many aspects of our lives that we had to navigate. It's not about the differences at all. सिमिलरली इवन ताज्या फॅमिलीक सुद्दां, कित्याक एटलिस्ट म्हज्या फॅमिली कडेन ते हिंदीन इंग्लिशीन उलोवपाक शकता, बट विथ हर एक्सटेंडेड फॅमिली म्हाका इतली मलयाळम कळनाशिल्ल्या कारणान बियोंड द पॉयंट हांव तेंचे कडेन कांय कन्वर्सूय करपाक शकना. बट ते सुद्दां तेणी केन्नाच म्हाका अनकम्फर्टेबल करूना. म्हाका दिसता की बाबा हांव शिकपा जाय मलयाळम मातशी आनी चड, पूण Or they admire him. I think they had a different understanding of Goans, but when they saw him and they met him, they were like, okay, he's like one of us.
आणि लॉंग डिस्टन्स म्हणटा तेन्ना आतां तूं USA वतलो आनी ते दिल्ली आसतले सो तुमचे मदींतलो जो मिड पॉयंट आसा की एखादो विकेंड वा एखादो वेकेशन मनोवपाचो हय. तो खंय एक्चुअली ते जाता कितें बिकॉज आमी दोगूय जाण एकेडमीन असलेल्या कारणान ट्रॅव्हलिंग खूप जाता आणि आमी एक्चुली इवन दो लॉंग डिस्टन्सान रावले तरी आमी वांगडा ट्रॅव्हल खूप केला. आमी ह्या दिसा आमी एक्चुली डेट करपाक सुरू जाता एक म्हयनोभर वी वर ट्रॅव्हलिंग इन युरोप. देन वी हॅव कित्याक कॉन्फरन्स आसता समर वेकेशनान सो ते जेन्ना फायनलायज जाता सो देन आमी ट्राय करता की बाबा एटलिस्ट हांव जरी ताज्या कॉन्फरन्साक पावूं थंय किंवा ते तरी हांव आसा थंय येता कित्याक 2 वर्सां पयलीं हांव पोर्तुगाल आशिल्लो सो ते एका विका खातीर आयिल्ले. मागीर आमी फिलिपीन we've actually traveled a lot to watch performances that might happen in a different city. इंडियन असल्यार आनीक आतां बॉम्बे किंवा दिल्ली जर बरो कितें डान्स प्रोग्राम नाल्यार एक नाटकाचो शो आसा जाल्यार आमी स्पेसिफिकली वी मेक इट अ पॉयंट की ओके आमी वांगडा येवन थंय ट्रॅव्हल करतली वील वॉच द परफॉर्मन्स अँड वील गो बॅक. कित्याक हांव जरी इंडियन परत आयलो गेले 1.5 वर्सां तरी म्हजें काम गोंयान आशिल्लें आणि ते ऑलरेडी शिकताले. शी हॅड अ जॉब इन डेली सो ते आणि टिचिंगान किंवा युनिवर्सिटीच्या हितून असल्या कारणान वेकेशन्स तुका स्लायटली लॉंगर मेळटा सो तेजो एकूच फायदो जाता आणि ट्रॅव्हलिंग करपाक मेळटा. आनी तुमचो असो फेवरेट स्पॉट खंयचो आशिल्लो जंय तुमी वताच खंय रेगुलर असो की अमक्या कडेन वचून कितें तरी खावपाचें ना अमक्या कडेन वचून गोंयान ना केरला तुमी वता तेन्ना नाजाल्यार दिल्ली म्हणटा तशें खंय गोंयान एक तर सामकें स्पेसिफीक वता ते सदुले चिली खावपाक फोण्या ते खाल्या शिवाय अमृता सोडना म्हाका बाय ह्या फाटी सदुगेर कित्याक वचना ताका अस्सल गोंयकार केला तर सामकें. नाल्यार केरला जनरलीच तुका जेवण हय जेवण बरें मेळटा खंयी गेलो तरी सो केरला आमी खूब कडेन प्लेसीस ट्राय केल्या. दिल्ली बिकॉज आमचे तशें मेजर लायफ आमी वांगडा स्पेंड केला तर दिल्ली सो दिल्ली में कहाँ जाते हैं हम So many places we go to Delhi, but I guess पण अभी वो कौन सा वाला मल्लू होटल है वो महाबेली एक आसा थंयच्यान एक दीस ऑर्डर तरी करता की आमी वता ते खावपाक आणि you can also say that I cook for you. ते नुस्तें म्हाका ताल्ले खूब आवडटा सो ते हांवेलो तेन्ना खूब फाटी ताल्ले बीन करता सो केरला स्टायलीन ताल्ले करता आणि तेका हांगा ते येतगीर खाता आमी आमगे आमट तीख बीन करता ते सो तुवें जशें म्हणलें की फॅमिलीन तुका खूब सपोर्ट केला रिलेशनशिपांत तशें फ्रेंड्साचो कितें वांटो आशिल्लो हातून फ्रेंड्साचो खूबच कित्याक जेन्ना रिलेशनशीप म्हणटा तेन्ना एका वेळार फॅमिली खबर आसपाना पण फ्रेंड्सांक चड खबर आसतलें. हय फ्रेंड्स आणि मल्टिपल हितूंतल्यान म्हणल्यार गोंयचे फ्रेंड्स आसात मागीर दिल्लीचे फ्रेंड्स आसात किंवा आतां युएसांतले फ्रेंड्स आसात तेणी सगळ्यांनीच बरो सपोर्ट आणि दे ऑल लायक हर ते सामके फॅन तेजे अशे की सो तेंचो खूब सपोर्ट आसा तसो आणि प्रत्येकाक आतां आमी पीएचडी खातीर गेलो हांव इतली वर्सां रावलो म्हाज्या सारके अशे कितलेचशे भुरगे थंय आसा बाबा तेंचे पार्टनर्स तेंच्या वांगडा रावना सो दे आर इन इंडिया सो आणि इवन आसा ती आनी खंयच्या तरी युनिवर्सिटीन आसा युएसान आसा जाल्यार सो they know the challenges of being in a long distance so it is easier to sometimes understand and you know so maybe जेन्ना आमी सगळे इंडियन आसतना परत सगळे मेळटा सो दॅट इज अ गुड आणि इवन हांगा सुद्दां गोंयान सुद्दां आतां आमच्या नाटकांतले ग्रूप बीन सगळे आसात शी हॅज मेड शी हॅज ऑल्सो रिच्ड आउट टू देम की ते इंडिव्हिज्युअली त्यांच्या सगळ्यांकडे एक फ्रेंडशीप आसा मागीर केतन हे सगळे संतोष किंवा प्रणव श्रवण बीन आसतात ते इंडिव्हिज्युअली दे हॅव अ रिलेशनशीप ऑफ यू नो लायक ऑफ रिस्पेक्ट आणि लर्निंग फ्रॉम हर सो विच इज ऑल्सो ग्रेट आय फील. जेन्ना तुमी आतां ते थिएटर खंय तरी आसा आनी तूं हिस्टॉरीक बॅकग्रावंडांतल्यान आसा सो तुमचे जे अभ्यासाचे विशय आसता ते तुमच्या मोगाच्या विशया मदीं येतात काय कितें कितें वाद जाता काय कितें ना तशेंच आसपाक जायना अशेंच आसा म्हणून कितें तरी. हांव पयलीं एक्चुली म्हजें एमए आनी एमफील हे परफॉर्मन्स स्टडीजान नाशिल्लें सेम डिसिप्लीन सो पूण हांवें तें सोडून मागीर हांव वेंट टू लायक डुईंग मोर ऑफ स्टडी ऑफ हिस्ट्री ऑफ गोवा स्पेसिफिकली तर आतां इतलें हें जायना पूण तरी पूण आय हॅव अ टॅब ऑन बाबा कितें चल्लां परफॉर्मन्स स्टडीच्या रिसर्चान आनी सो वी शेअर बाबा कितें आनी
अकॅडमिया किंवा अकॅडमिक वर्ल्डान लोकांक दिसता की सगळे अशे आयडियाज आणि आर्ग्युमेंट्स आणि पेपर आणि पुस्तकांचे थंय खूब एक विचित्र एक कम्पिटेटिव्ह पॉलिटिक्सूय चलता. So त्याच्या बद्दल एकामेकांकडे गॉसिप करप आणि सो दॅट इज अ पार्ट ऑफ बीइंग इन अकॅडमी. सो यू वॉन्ट टू ऍड समथिंग? No, nothing सो specific. ताणे तुवें घरा वचून ताका सांगलें ही हॅड टोल्ड एनी गॉसिप्स फ्रॉम हिज अकॅडमिक्स. या यू आर ते व्हेरी चालू असता. इंटरेस्टेड एव्हरी डे. डिपार्टमेंटाच्या बद्दल I mean, आणि end of the day, we're all in humanities and social sciences, right? So we share. We're not Ah. like gossip, but more like what's happening in the field. It's good to be updated, right? आणि कितें जाता की तुम्ही ना PhD करता तो तुमच्या लायफान एक गायड नावाचो प्राणी असता. तो असता मागीर तुजे बाकीचे कुलीग असतात, बाकीचे फॅकल्टी असतात, तूं कॉन्फरन्साक वता थंय कोणाक तरी मेळटा. सो दॅट ऑल एक्चुली बिकॉज ऑन द फेस ऑफ इट तुका सगळ्यांक बऱ्या भशेन वळखुपा जाय, हें करपा जाय तें करपा जाय, बट समटायम्स यू मायट हॅव कितें म्हणटा तें प्रत्येका बद्दल तांकां सांगपा सारकी फिलिंग्स तुजी आसतलीच काय अशें ना, बट देन यू कॅन शेअर दीज थिंग्स. कित्याक एंग्जायटीज खूब आसता. तशें पळोवपाक गेल्यार इट्स अ व्हेरी कम्पिटेटीव फील्ड ऑल्सो, की ऑपॉर्च्युनिटीज कमी आसा आणि पूल ऑफ पीपल खूब आसा असल्या कारणान त्यो एंग्जायटी सुद्दां आसा. त्या एंग्जायटींतल्यान आनी फ्रस्ट्रेशनां तयार जाता. सो दॅट आमी शेअर करीत आसता. And I think professionally also because he comes from a family of theatre practitioners. I am a dancer. We also share a pool of network within the performing arts field also. So it's nice to talk about what's happening, who's making new work, how was somebody. So apart from talking about our regular stuff, we spend a lot more time talking about the kind of new performances that we've seen or somebody's work. So that's exciting. It's very nice. आणि जसे 2 States नावाची बॉलिवूडाची अशी फामाद मुवी जी गाजल्या तशे समज तुमची लव्ह स्टोरी घेतले जाल्यार तुम्ही ताका खंयचे मुवीचे टायटल दितली और एक थिएटर प्ले तुम्ही म्हणटली की बाबा ह्या प्लेया भशेन आपले लव्ह स्टोरी आसा. Ha, first of you do it. He's the playwright, no? Yeah. So the all eyes on you. Give a nice name, okay? What I'm thinking, it's not like तू पयलीं सांगपा आशिल्लें म्हाका चिंतून जाता कितें तरी बरें. ना तशें Right now it is mostly like a Bidesiya play. So Bidesiya हो एक बिहारचो God. theatre form where the husband is gone for work. ताच्या काळजान जाल्या And I'm singing love songs, हय. waiting like a किंवा fadu. हय आतां हांगा गोंयान किंवा पोर्तुगालाक फादू सॉंग्स म्हणटात पळय, जी सुद्दां सॉंग्स आशिल्ली की ती जेंच्या घोव बोटीर तारवार गेल्या पयस त्यांच्या यर्निंगान ती सॉंग्स म्हणटाली. सो इवन दॅट इज अ गुड मेटाफर टू यूज एटलिस्ट एज ऑफ नाव. माझे PhD सोंपपाक आनी 2-3 वर्सां तरी आसा. सो तोपर्यंत तरी तेच जातलें अशें दिसता. आणि ते समज फिल्म करता जाल्यार ते डायरेक्ट कोण करतलो तेच डायरेक्टर तेच. येस. सो ओके, सो आता आमी एक रॅपीड फायर गेम खेळया. ओके. सो तुमच्या मदीं कोण बरो क्विक आसा आनी जाका एकामेका विशीं कितलें खबर आसा Okay. ते आतां ह्या एपिसोडान कळटलें आमकां. But you'll have to give me some leeway because I'll take some time to translate. ओके, नो इंग्लिशीनूच Oh, विचारता हांव. हय. सो हू सेज सॉरी फर्स्ट? अमृता. Okay. ओके, सो फर्स्ट थिंग दॅट अट्रॅक्टेड यू टू इच अदर? His innocence. Her confidence. Nice. If your love story were a movie, what would be it called in today's century? Tu maine. तू नाही. Nice. So favorite dish from each other's state? Tough one. Yes. How to choose one? Yeah. You have to. I have to Like you choose had one. to choose one from our Goa. How can I choose just one? Everything is great. Hmm. But I think my mother-in-law's green mackerel masala. Hmm. आणि तुझे? ती अप्पम स्ट्यू बी आहे. Appam अप्पम stew. स्ट्यू. So next is most memorable date together. So many, but I think one that I keep remembering is that he'd taken me to a dance performance in Prague.
and he left a very nice note on the ticket. I keep that very close to my heart. येस आणि तुझे म्हजी मेमोरेबल डेट सो सरप्रायज दॅट आय गेव हर. हांव युएसान परत आयल्लो आनी ताका सांगून नाशिल्लें आनी आमचे आनी दोग तीग फ्रेंड्स एका तेज्या वांगडा रेस्टॉरंटान बशिल्ले. सो हांवें तांकां सांगिल्लें हांव येतलो म्हणून रातचो आनी आय सडनली शोड अप देर. सो दॅट आय थिंक इट टूक मी अ वायल टू सॉर्ट ऑफ येस पुट इट टुगेदर. सो वन हॅबीट ऑफ युअर पार्टनर दॅट मेक्स यू स्माईल. Shouldn't take that long. That's because we have too many. We're just thinking which one to tell you. So- Yeah. That makes me smile. Well, in a long distance relationship, I think the habit of calling each other a lot more makes you smile. So whenever he calls me, even if I'm angry, I smile and then I get into my character. येस Is that true for you too? No, I mean, there is other. There are other things. Tell Jeez. quickly. अरे मैं Rapid सोच रहा fire हूँ. हाँ भाई अरे ते एडिट कर लेंगे यार वो. Begin. Begin. की ते त्याचा फोन खंय तरी दवरतले आनी म्हाजे कडेन दितले फोन आनी परत 5-5 मिनटांनी विचारता माझो फोन दे म्हणून. पयलीं हांव पॅनीक जातालो. आतां हांव फक्त हांसता आनी हांव म्हाजे कडेन ना म्हण. ओके सो डिस्क्राईब युअर पार्टनर इन वन इमोजी. यू हॅव टू मेक दॅट फेस. Like that emoji with like heart, love struck emoji. yes. But how do I make it? या They'll put Correct. it. I couldn't put it on my face. येस हाँ होता. Which emoji was to? Uh, डरने वाला. हाँ, Are you scared of me? No, I have to describe you, not myself. Oh, अच्छा. Describe me. हाँ, Yes. अशे ते डोळे मोठे करून असतात. सो ताणें केलें आसता न्ही. He's also Bharatanatyam dancer, so he's trained to do that. Ah, expression. So, who is more romantic and also prankster? Prankster, I think I am. Yeah. Both he. So, असो Romance कोणतो is prank prank केला only. काय कितें? Sorry. So, असो कितें prank केला काय कितें कितें? ताजेर? Prank ते usually फसना prankaंक. ते खूब तशे शादूर आसा ते मातशें चडूच. पूण prank क्या जाना prank. हांवें याद जायना पूण केला खरो. अच्छा. हय. Yeah. आणि who takes longer time to get ready for any functions or something? That goes. पूण They हांव just have to wear a shirt and a pant. Yeah. पूण हांवें इतलें हें केलां की हांव गाडयेन बसून सुद्दां रावलो जाल्यार हांव ओगी रावता. होंग बीन करना. Oh, today home. आज केल्लो मातसो कित्याक आई आशिल्ली वांगडा. And who is the better cook? I think we both cook fine. Depending on what we are making, I am much faster. Yeah, I'm always. quicker. Kaustubh is a Goan. सुशेगाद. आमच्या कानो कापपा वयल्यान झगडी जाता की तेजो असो म्हणणं की आयज कानो कापलो की आयजूच कापून दी फाल्यां दिवं नाका म्हणून बिकॉज आय कट इट व्हेरी स्लोली. आनी आमचे असो पॅक्ट आसा की एक जर हांव किचनान काम करता जाल्यार तूं कर. दोगांनी वांगडा काम करपाक जाल्यार एकामेकाक कापून खातली कशी. So, next आसा who plans more surprises? Actually, no, both of us do. I fail at it. He's successful. आणि निमाणो who is the morning person आणि जो रातचो नायट आऊल? Night आय owl. एम द नायट आउल. Yeah. I'm the morning person, maybe. Yeah. येस सांगाच आमी सोंपतात रॅपीड फायरा खातीर. थँक्यू. Thank you. ओके सो कस्तू ह्या तुज्या मोगाच्या बायलेक तुवें दिवपाचें आवय. ऑन स्क्रीन ओके. आनी 2 उतरां म्हणल्यार म्हणटा जाल्यारय चलता. मल्याळमान ना गो बाय. It took a voice of going interview for you to get me a rose. I have given you a Fati, which is more Goan. That's true. Yeah. Excuse me. Yeah. Fati over rose. Yes, Definitely. definitely. आम्ही ॲक्च्युली केन्नाच वांगडा व्हॅलेंटायन डेज किंवा आमचे बर्थडे सुद्दां आतां इतल्या 8 वर्सान लास्ट इयर सेलिब्रेट केल्या वांगडा बर्थडे. नाल्यार तेवूय करपाक आमकां चान्स मेळुनाशिल्लो. बट हियर इज अ रोज माय बिलवेड वायफ. Oh, thank Yes. you. येस आनी ह्या व्हॅलेंटायन विकाच्या निमित्तान आमकां नेस्ले लिमिटेड Okay. हांच्यांनी हें खाशेलेशें गिफ्ट हॅम्पर तुमच्या खातीर धाडून दिला. सो तांचे कडल्यान ओके. येस Thank you. Thank you. थँक्यू फॉर जॉयनींग. This is going to be for our niece. येस. Thanks. येस आनी
आतां एक निमाणोसो जो कंक्लूड म्हणटा तसो आमच्या एपिसोडाचो, सो रिलेटेड टू द वॅलेंटायन वीक ओन्ली. सो इवन इन द 21st century जर सोसायटीन इंटरकास्ट इंटर रिलीजन हें सगळ्याक धरून खंय तरी लग्न ना जावचें ना, मोगान ना पडचें अशें दिसता आयच्या युथाक, तेन्ना तुमी तांकां कितें मेसेज दिवंक सोदतात? Love will triumph. That's what you had said, no? Once. Yes. When And many people have said it. It's not my quote. Yes, yes. But I think there was a point when politically we realized that things in our country were going a little topsy-turvy, and he had said that beyond all of this, what will remain is what we share with each other, and that love will triumph. And I think that's Yes. people should believe in working hard for the other person. If your love is true, it will run the test of time. Yeah. हे मोग करप ही सगळ्यात ह्यो क्रांतीचो भाग ॲक्च्युली. कित्याक लोकांक गाळी घालप किंवा लोकांक हेट करप इज खूब इजी, आनी आतांच्या टायमान तर तें आनी इजी जालां. सो त्या सगळ्या एनवायरमेंटान कोणाचेर तरी मोग करप असो कितें तेज्या आनी काय तितून काय हें ना, तेजो काय अल्टिरियर मोटीव नाशिल्लो असो मोग कोणाचेर तरी करप. आनी तेन्ना तुका कळटा की जनरलीच आमी एक ह्या गोश्टी खातीरूच लायफान झटत आसता, कोणाच्या तरी मोगा खातीर किंवा कोणाचो तरी आपूण मोग जावन. सो मोग करप ही म्हाका दिसता एक क्रांतीच्या दृश्टीन उबारलेलें एक पावल. सो त्या दृश्टीन आमी तें करपाक जाय. आनी तेजे आज तुका फळूय मेळ्ळा दिसता. आनी किटकेटा कडल्यान तुमचो मोगूय तितलोच हें करूं. तशें एक जे प्रॉमीस ते तूं ऑन स्क्रीन ह्या वॅलेंटायन विकान एकामेकाक करूं शकता. To spend more time with each other. आतां हय कितल्याक वेळूच एक दोगांचो एकामेकां कडेन इतलो आनी इतल्या बाकीच्या हितून गुंतलेलो आसा की केन्ना केन्ना दिसता हें सगळें सोडून बाबा फक्त ताज्या वांगडा खंय तरी पयस वचप किंवा तेज्या टायमाचेर किंवा म्हाज्या टायमाचेर आनी कोणाचो हक्क आसपाक जायना. सद्या तरी तेच आसा की दॅट्स द मोस्ट इम्पॉर्टंट अँड रेअर करन्सी बोथ ऑफ अस हॅव इज इच अदर्स टायम. सो एकामेकां वांगडा चड टायम स्पेंड करप, चड भोंवप, चड पुस्तकां वाचप, चड प्रत्येक जी गोश्ट करप जी तुका मिस जाता दर एक क्षणाक ती करप. तशेंच नेस्ले लिमिटेड हांच्या कडल्यान तुमच्या खातीर एक गोड आनी तशें तुमच्या मोगा खातीर हें तेंच्या कडल्यान एक हॅम्पर. ओके, सो तुमच्या खातीर थँक्यू. येस. आनी देव बरें करूं तुमकां आमच्या Thank you. एपिसोडान आयल्या खातीर. आनी तुमचो मोग आमी ह्या सगळ्या लोकांक जी तुमकां पळयतात तेंकां आनी खंय तरी तेंकाय प्रेरणा मेळ्ळी आसतली की असो तरेचोय मोग आमी करूं शकतात म्हणून. कराच. येस. पूण लॉंग डिस्टन्स चड करनाका. मोगाचे तारू आलतडच्या पलतडी ह्या सिरिजान अशेच तरेची आमी मोगाचे गजाली आनी मोगाळ जोडपी तुमच्या मुखार घेवन येत रावतली. ताच्या खातीर पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोय. The Voice for Goy.